नमस्कार. सप्तकाच्या ह्या दुसऱ्या भागांत तुमकां येवकार. तर सप्तकाच्या पयल्या भागांत आमी पळयलो की श्रीफळ देवा लागीं दवरलो आनी ताजी पुजा कशे तरेन जाली. ताचे उपरांत आमी पळयलें की भजनाची सुरवात जी आसा ती कशी जाता ती. आनी आतां आमी ह्या दुसऱ्या भागांत तुमकां दाखयतलीं पार म्हणटा तो कितें आनी ही परंपरा कशी ह्या वास्कोकारांनी अजून मेरेन जपून दवरला आनी ह्या परंपरे फाटलो तांचो जो भावार्थ आसा तो आमी तुमच्या मुखार दवरतली. आम्ही धाकटेपणासून पळयला की आम्ही पार एव्हरी वाड्या वरसून जसं सड्या वरसून येता, बायणासून येता, निवाड्या वरसून येता, असे सगळ्या वाठारासून पार येता. आणि आम्ही खूप उत्सूक आसताली की देवाच्या पारान आम्ही पाठ घेवपाक आणि भजनीच जपताक म्हणटा आमचे दाम बाबाचे हेका. सो खूप जाणां बरे बरे गायक येता, तेका आयकपाकूय आमी खुबशीं जाणां भायर सरता मुद्दाम रातची आमची घरा कडेन सयऱ्या येता. अशी खुबशी ट्रेडिशनल हिस्टॉरिकल म्हणटा तशें सप्तक हे दाम बाबाचे. सगळ्यांचे खूप विश्वास आसा दाम बाबाचे. आणि आमचे कितें बीन बरें कार्य जेन्ना आमी करता, ग्रामदेव म्हणटा आमी दाम बाबाक, आमी फर्स्ट नाल्ल काडून दवरता दाम बाबा खातीर पुजा करून. कितें बीन बरें काम करता तेन्ना आमी दाम बाबाक आमी नाल्ल ठेवन आमी बरें कार्याक फुडें हे करता. सो हांव मागता की ह्या फावटी बीन समस्त गोंयकारांक येवपाचें, दर्शन घेवपाचें. आणि दामबाबा कडेन मागता की आमचे सगळ्यांचे आरोग्य बरें दवरपाचें आणि जी आमच्या मनान हे आसा कामना आसा ती पुरी करपाची. थँक्यू. नमस्कार. हांव आमच्या हो पार आसा न्हू, हो पैलवाले समाज हे पयलींच्यान हांगासर घेवन येता. जेन्नाच्यान सप्तक चालू जाला, आतां 127 वर्सां जाल्लेली आसा सप्तकाक. जेन्नासून नाल्ल हांगासर दामोदराक हाडलो, दामोदराचो नाल्ल हांगा थेयलो, तेन्ना पयलो नाल्ल म्हणटा ते आमच्या देवस्थानाच्या रुमडेश्वर देवस्थान रुमडावाडा हांगाच्यान येवपाक लागलो. आणि हे MPDचे कामगार पैलवाले समाज म्हणून त्यांच्या अंडर हे सगळें घडोवन येता. आणि सगळे आमी मागीर आमच्या वाड्या वयले लोक आसा न्हू, ते रुमडावाडा वयले सगळे हे दिंडी घेवन वार्षिक आमी हांगासर येता. ह्या हितूर आमचे पूर्वज पयलींचे जाणटे तेंची मागीर पिढी, हे आमची आतां म्हाका दिसता 7वी पिढी 8वी पिढी आसा. तेन्ना हे अशेंच वर्सान वर्सां वाडत आनी अशे ह्या दिंडेकूच तुमकां दिसतलें की 200-250 वयर लोक आसता. बाकीच्या पारांक मागीर येता ते लेट, तेंचे 50-70 हे हितूर आसता. हो पार म्हणटा तो सगळे जाण हो पार पळयतात, बाकीचे थोडे मागीर लेट जाल्ल्या कारणान पळोवंक शकना. आनी हो पार असो आहा जी पयलींच्यान MPD म्हणून आहा न्हू, तेन्ना तेंचे लोक आहा ते आतां थोडे थोडे रिटायर जाले, पूण तरी आसतना तेंच्यांनी अजून थोडे उरल्या. तो हे परंपरा ही चालूच दवरल्या. आणि बरें करून आमी अशेंच आमी एवरी इयर आमचे भुरगे सुद्दां नाचतात. पयलीं आमी बेश्टे दादलेच आसताले, आतां बायलां, जाणटे नेणटे भुरगे सगळे येता. आनी हांगासलेच न्हू, वास्को भायले जशे आतां फोंड्याचे बी एक चेडूं हांवें म्हणटाले ते येयला, आनी तेज्या वांगडा 2 जाण फ्रेंडां येयला. म्हटल्यार अशी वार्षिक ती येतात म्हणून ती येयता. आनी कोणाक घेवन येयत आसा म्हणून ही पाराची दिंडी आहा म्हणटा ती सगळ्यान व्हडली दिंडी आसा. ही कंट्रोलाक आउट ऑफ कंट्रोल जाता, पूण तरी आसतना देव दामोदराच्या भक्ती खातीर सगळे जाण येतात. हें व्हडलें आमचें भाग्य म्हणटा आमी. अशेंच आमी वर्सा वर्सा लोकां कडेन मागता सगळे जाण अशेंच येवन हे दिंडेक नाचोवन देवाचें दर्शन घेवचें आणि सप्तक आमचो फुलोवचो. ओके, नमस्कार सगळ्यांक. आणि द वॉयसाक वास्को सप्तक येवकार. हो आमचो बाजारकाराचो पार. जशें तुमी जाणा आसतले, सप्ताह हो वास्कोन 24 तासाचो आसता आणि फेरी खुबशे दीस आसता. सो सप्ताचें वैशिश्ट्य म्हणजे आमच्या हांगा कांय समाज आसा आनी कांय समिती आसा. कसो बाजारकार ही एक बाजारकार आमचो समिती. सो हांगा बाजारकार जितले आमचे शॉपकिपर्स आशिल्ले किंवा व्यापारी आशिल्ले तांचो मेळून हो पार आसा. जशें तुमकां बाकीचे पार मेळटले, शेटींचो पार आसा जो दैवज्ञ ब्राह्मण समाज आसा, तशेंच म्हाल्यांचो पार आसा जो नाभिक समाज आसा, तशेंच MPDचे पैलवाले समिती तांची, मागीर विश्वकर्मा समाज चारी लोकांचो तांचो समाजाचो पार आसा.
अशें पार मेळटले आनी हो दिंडी करत हे वेगळ्या वेगळ्या ठिकाणांतल्यान हे पार वता. तशेंच वेगळ्या वेगळ्या ठिकाणाचेर बैठकी जाता आनी गोंयांतलेच न्ही तर आमच्या भारतभराचे गायक येवन हांगा तांची मैफिली आसता आनी अशें करीत करीत ज्ञानोबा तुकारामाच्या गजरात हो आमच्या शाळान वता आनी थंय ताची सांगता जाता. हो तसो आमचो बाजारकार पार. हो जो आज देखावो आसा तो हरी आनी हर म्हणजे आमचो विष्णू आनी शंकर हे एक आसा. जसो शंकर वारी परंपरा जी आशिल्ली शंकरान सुरू केल्ली, सो शंकर वारी करत पंढरपुराक वता आनी तसो विठ्ठलाक शंकर दिसता, विठ्ठल मंत्रमुग्ध जाता सामको आनी विठ्ठलूय लिंग घेवन नाचपाक लागता, असो हो देखावो आसा. अशे तरेकवार तुमकां देखावे पळोवंक मेळटले. सो दर वर्सा हो देखावे जे आसा ते चेंज जाता काय तशेंच हे दर वर्सा हे देखावे आमचे चेंज जाता आनी जसे आमचे चित्रकार आसा सो अगेन ही एक कलाकारांक हो ही संदी आसा तांच्यांनी आपली कला हांगा सादर करपाक मेळटा. पयलीं हे चिकट मातयेचेर करताले, पयलीं तर बैलगाड्यांचेर करताले, मागीर स्लोली ट्रक जाले, आतां ऑटोमेशन जाला. सो ही चित्रां करतात आनी तरेकवार अशी वेगळे वेगळे आसता, स्टोरीज वेगळ्यो आसता. मी स्पेशली हे तयार करपाक भायल्या कोणाक हायर करता कलाकारांक? हय, सो प्रत्येक जाण आसा पळय जसो शेटींचो पार आसा हो बायणां तयार करतात, हे तांच्याच समाजाचे लोक करतात. म्हणजे त्याच हय, त्या समाजाचे लोक करतात, तशेंच खूप जाण आसा. पूण आमचो बाजारकार असल्या कारणान आमी आर्टिस्टांक हायर करून हो आर्टिस्ट करतात. आमी प्रोत्साहन दिता. चड करून आमी गोंयचे आर्टिस्ट आहा तांकां कितें मानधन मेळचें त्या हेतून आमकां तेंची कला सगळ्यांक पळोवपाक मेळटा. एक आमचो हेतू. आणि तशा ह्या दिंडेन तुम्ही पळयला आसतलें जाणटी पासून भुरगीं सगळीं येता हांगा, कसलोच भेदभाव ना, मजा करीत ज्ञानोबा तुकारामाच्या गजरान आमी दिंडी व्हरता. सो तो स्टार्ट जाता. त्याच्या उपरांत आमचो पार नाभिक समाजाचो. म्हाज्या फाटल्यान हांव म्हाजी जी सेवा करपाची आहा ती हांव करून वयता कळ्ळें न्हू. फुडें मागीर फाटल्यान कित्याक म्हाका हांव कामाक वचोंक जाय, हांव हे कर ही जी सेवा आहा पळय कितें आहा ते आमचे जे पाराचे दिंडीचे मनीस आसता कळ्ळें तुका, जे दिंडी घालपाक येतात. सो तांकां जे कितें म्हटलें तांकां जेन्ना सामोसा नाल्यार कितें आमी दितात आमच्या हेतून तर्फेन, आमच्या वतीन दिता तांकां. पूण तेंचें कॉन्ट्रिब्युशन कितें आसता कित्याक आतां स्टार्ट जातलो पार आमचो नटराज थिएटरा कडल्यान स्टार्ट जातलो, थंयसून स्टार्ट जातलो तो हांगा येतलो. परत आमचो जो रेल्वे स्टेशन मेन जंक्शन आहा पळय थंय मेरेन स्टार्ट जाता. थंय मागीर आमची भजन आसतात, तो जातकूच आमी मागीर हांगा येतात. सो आमचे जे कितें आसा पळय सो आतां तुमी पळोवपाक शकता ते रेल्वे स्टेशना कडेन ऑपोजीट थंय हे घातलेले आहा, स्टेज घातलेले आहा. सो थंय आमची परत दिंडी येवन थंय रावता. थंयसून स्टार्ट जाले उपरांत ती रावले उपरांत फुडले मागीर एक भजन जाता एक वराचे सुमार, हाफ एन आवर ऑलमोस्ट 45 to 1 hour. सो त्याच्या उपरांत आमचे मुखाल्लो जो कितें प्रोसिजर आहा पळय थंयसून परत दिंडी जाता ती देवळा कडेन वयता. ती जाता म्हणसर 12:30 ती 1 जाता. सो ही फाल्यां मेरेन चलता अशीच, जे मेरेन जो श्रीफळ आसता पळय जो जे मेरेन तो हे करनात विसर्जन जायना ते मेरेन तो चालूच आसतलो कंटिन्यू. अभंग बी देवळान बी कितें आहा पळय आरती भजन चालू आसता ते कंटिन्यू उरता. हांव दाम बाबा कडेन मागता, दामोदर बाबा कडेन मागता की सगळ्या लोकांक तांचें जिवन सुखमय जावं, आनंदमय जावं, तांचे जे तांचे इच्छा आसा ते पूर्ण जावं आनी सगळ्यांक म्हणजे आमच्या गोंयचो विकास करपाक सगळ्यांनी आमी हातभार लावया इतलेंच मागता आनी दोन शब्द. वास्कोचो प्रसिद्ध सप्ताह ह्या निमित्तान आमी दामबाबाचें दर्शन घेवपाक वर्षपती प्रमाणे अंदू आयल्या. सबंद गोंयभर जे कांय प्रमुख उत्सव प्रत्येक शहरान जातात अशा पद्दतीचो वास्कोचो सप्ताह हो नागपंचमीच्या दुसऱ्या दिसा येता आनी प्रत्येक लोक वाट पळयतात केन्ना सप्ताक जातलो काय म्हूण. आनी त्या वेळार आज आमी मुद्दम दर्शन घेवपाक आयिल्ले आसात. हांव सगळ्या वास्कोकारांक शुभेच्छा दिता, त्याच प्रमाणे गोंयकारांकूय शुभेच्छा दिता. आनी दामबाबाची कृपा सबंद गोंयचेर वास्कोकारांचेर जशी आसा तशी गोंयच्या लोकांचेर दवरची इतलेंच सांगता आनी परत एकदा सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. धन्यवाद. गोंयचे नामन अशें फामाद दामबाबाचो सप्ताह आज मयाच वचून आमी हांगासर येयले आनी आमकां हें दर्शन घेवपाचें भाग्य मेळ्ळें. खूब बरें दिसता. जसो भावकांचो समूह ह्या हांगासर लोटलेलो आसा आनी दामबाबाच्या आशिर्वादाची लोक अपेक्षा धरता. वर्सान वर्स ह्या उत्सवाक येवन लोक हांगासर अपेक्षीत आसता की मोठ्या संख्येन लोक हांगासर अपेक्षीत येतात आनी आज आमच्या दामबाबाचे आशिर्वाद आमकां सबंद गोंयकारांचेर मेळचे, लाभचे अशी इच्छा व्यक्त करता. तशेंच ह्या गोमंतक भुमीन दामबाबाच्या आशिर्वादान सगळ्या कडेन बरें चलचें अशी इच्छा व्यक्त करता. देव बरें. तर आता जो आम्ही पळयलो तो जावन आसलो सप्तकाचो पार आणि ह्या पारा आम्ही ह्या लोकांकडे उलोवन जे आसा ते जाणून घेतले. ह्या पाराचो म्हत्व कितें, तशेंच ह्या पारान जे वेगवेगळे समाज आपलो पार घेवन येतात तेय आमकां
कळ्ळें. आनी अशेंच आमी जो निमाणो भाग आसा सप्तकाचो तो म्हळ्यार समाप्ती, तोय आमी तुमच्या मुखार घेवन येतले. ताच्या खातीर पळयत रावात द वॉयस फॉर गोंय.